नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टेकार ह्या कार्यक्रमात तुमकां परत एकदा येवकार. आमचे मदीं आसात आज जे खरे साश्टीकार, खरे गोंयकार अशें म्हणपी डॉक्टर जॉन्सन फर्नांडीस. डॉक्टर जॉन्सन फर्नांडीस हे जरी ENT तज्ञ असले तरी तांचें मेन म्हाका दिसता काम आसा तें सोशल वर्क, आनी तातूंत भितर पर्यावरण आनी हाचेर काम करपाक तांकां आवडटा. तें एक तांचें मिशन अशें हें करून म्हणून ते काम करतात. डॉक्टर, एक तुमचे सद्याक कुंकळे काल एक व्हडले लोक रस्त्याचेर आयले बिकॉज ऑफ पोल्युशन म्हळ्यार ते अशें म्हणटात की थंय लोकांक वास घेवपाक जायना, श्वास घेवपाक जायना, दोळे चुलचुलतात, नाकात. एक्चुली कितें कशें आसा सिच्युएशन थंय? थंय पळय आमकां फिश मील पळय आसा, दॅट इज द वन दॅट एमिट्स लॉट्स ऑफ गॅसीस. वन इम्पॉर्टंट गॅस इज हायड्रोजन सल्फायड. क्लिनिकली जर तर आमी वाचले जाल्यार जायत, दे आर कॉल्ड एज माल ओडर्स. माल ओडर्स म्हणल्यार ओडर जो स्मेल पळय येता घाणीचे म्हणटा पळय आमी कोंकणीन, तो एक तर आमच्यांनी तो सोंसपा जायना, ताका म्हणटा आमी माल ओडर. इट इज रिजेक्टेड बट इट डजंट कॉज मच हार्म, बट द गॅसीस दॅट आर बींग एमिटेड आर हार्मफूल, लायक हायड्रोजन सल्फायड. इट हॅज टू बी ट्रिटेड. सो ताका ते प्रमाणे तो प्लांट उजा करपा जाय. सगळ्यो ज्यो पळय इंडस्ट्री पळय थंय आसात त्यो फकत आपणे पयशे कशे करपाचे म्हण ते चिंततात, लोकांचे हेल्थाचे बद्दल ते चिंतनात, आनी थंय ते सगळें वाट लागता. दुसरें कॉम्प्लायन्सीस. गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड शूड बी व्हेरी फर्म ऑन द कॉम्प्लायन्सीस दॅट दे आर टू मीट वीथ. इफ दे आर नॉट मीटिंग वीथ, यू मस्ट पूट देम अ फायन. यू मस्ट सी रेग्युलरली कमिंग अप डावन देर एंड फायंडींग आउट वॉट इज बीन हॅपनिंग. सो तें जायना. दुसरी आसा आमची आनी एक डिस्टिलरी आसा पळय थंय, दे आर युजींग अ लॉट ऑफ मोलासीस. सो तांचेय बीन कशें कितें म्हणटा ते प्रमाणे पळोवचें पडटा. They are also going for expansion. So sometimes what happens, they just take the effluent and put it anywhere that they want. कालचे जे पळय आमचे सगळे लोक पळय एकठांय जाल्ले ते खंयचे बॅनराचेर अशें म्हण एकठांय जावना. सगळे लोकांक दिसता काळजांतल्यान बाबा आमची कुंकळी आमी सेव करपा जाय, आमच्या जिवा बद्दल आमी पळोवपा जाय अशें म्हणून लोक एकठांय जाल्ले. थंय वतकीर आमी खुबशे बारीक बारीक हातून पळयले आनी थोडे लोक म्हणपाक लागले की ते गटरांतल्यान तें उदक सोडटात आनी तें आमचो एक बारीकसो वॉटर बॉडी आसा थंय पोंड अशें, तातूंत भितर गोरवां बिरवांक वटेतात. तो थंय वता. तें उदक आजून पर्यंत चॅक केलें ना आनी आय डोंट थिंक गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हॅज एवर चॅक्ड इट. पूण आमी जेन्ना पळय सनरायज हिंका लागून झगडटाले ते सनरायज हिंकाचे फाटले वटेन ते वी यूज टू टेस्ट दॅट वॉटर ऑलवेज बिकॉज इट इज लो लायन आनी फॅक्टरी वयर आसा. म्हणजे तातूंत ड्रेनेज पावसाची स्टॉम वॉटर ड्रेन ऑलवेज गोज देर एंड यूल फायंड लॉट ऑफ हेवी मेटल्स. हो स्मेल जो पळय आसा न्ही, दोळे जळटात, लोकांक खास सुट्टा, लागीं लागीं कोण आसा ते. देर बी फोलिएज दॅट विल बी बर्न्ड. लिव्स पळय आसा तांचेर बारीक त्यो किट्टी बसतात, ते लासता. देर आर लॉट ऑफ रोलिंग मिल्स. ऑल दीज आर इश्यूज दॅट वी हॅव सीन. थोडीं लागींचीं घरां पळय आसा आनी थोडीं 1.5 किलोमिटर पयस पळय घरां आसात, कोंबा पारी कोटो, तांच्या घरान वचपाचें ना. तूं जर तर 1-2 दिसांनी उक्ती केलें जायत आनी तो वयलो रूम साफ करता, आताक सगळे काळे थिमे, नाकान बोट घातल्यार सगळे काळे कार्बन पार्टिकल. दीस इज वॉट इज बीन हॅपनिंग. तूं ENT तज्ञ म्हणून विचार तुका लोकांचेर आरोग्याचेर हाजो कितें परिणाम जावपाक शकता? देर आर जेन्ना पळय पोल्युशन वाऱ्यान पळय वता तेन्ना पुलमान खूब तरी आमकां इफेक्ट येवपाक शकता. जशें पळय आयज आमी कोलाचे बद्दल उलयतात. एवरीबडी टॉक्स अबाउट कोल्ड डस्ट. कोल्ड डस्ट पळय आसा, इट डजंट किल. वॉट इज कंटेन इन टू दॅट कोल्ड डस्ट किल्स. दॅट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस. नाव तूं रेस्पिरेबल डस्ट म्हण आसा आनी नॉन रेस्पिरेबल डस्ट म्हण आसा. रेस्पिरेबल म्हणटा तो आमकां कळनासतना आमच्या पुलमान भितर वता, तो सेटल जाता. आनी नॉन रेस्पिरेबल आसता आमच्या नाकान भितर केंस आसा तातूंत उरता, भितर म्युकस पळय आसा तातूंत चिटकून उरता, आमी सुयत काडटकीर तो भायर पडटा. दॅट इज नॉन रेस्पिरेबल. आमच्या तोंडार बिंडार पडटा. पूण जो पळय भितर वतकीर तातूंत पळय हेवी मेटल्स आसात. देर इज स्ट्रॉन्शियम इज देर इज थोरियम देर. दीज आर रेडिओ एक्टीव. दे कॅन किल, दे कॅन कॉज कॅन्सर्स. सो दीस इज वॉट इज इम्पॉर्टंट फॉर ऑल ऑफ अस टू अंडरस्टँड. लोक म्हणटा की तें डस्ट धुल्लो. Yes, dust is about what is contained into that dust is what we need to analyze and we have to find out. And that is what is very important for all of us to understand. दोतोर तुमचे जर प्रश्न पळयल्यार इट्स व्हेरी पेरिनियल प्रॉब्लेम कशें सगळे रायट फ्रॉम द बिगिनींग आय बिलीव हे तुमचे प्रॉब्लेम आसात सुरवातेक पासून. कित्याक लागून हे जालें? सारकें प्लॅनिंग करनासतना इंडस्ट्रीज आयल्यो, कितें आयल्यो? See, there is something called as plan your work and work your plan. These people plan to fail and they fail to plan. कळ्ळें तुका? When the industrial estate was being brought up that time, I remember there was a meeting being held and then amcho member of the parliament Shantaram ashilo, and we had a meeting and that time we had asked him what type of industries are going to come up over here. Industrial estate येता म्हणून सगळ्यांक खबर आशिल्ली
आणि नॉर्मल थिंग फॉर द पीपल टू थ्रो अ बेट इज नथिंग बट टू से दॅट यू विल गेट जॉब्स, you will get jobs. It's not the question of getting jobs. It's the question of, have you educated people who are going to fit into that job? What must happen is, you cannot have, a square peg in a round hole. Education different and तुका ती vacancy हा त्यो different. मागीर mismatch जातकीर आमी मागीर दुसऱ्याच लोकांक हाडटात. So तशें जावपा नाका. So तें करतलो जाल्यार you must try to find out what type of industries I'm going to bring to this industrial estate. Have I got educational system in place where I'm going to educate these people and they are going to be employed there? ह्या प्लॅनिंग तांचें नासता. One simple example, leave behind even the Kunkulim industrial estate. तातूंत आसा ते आमचे कमीचे कमी म्हळ्यार 10 ते 14 सुमार आमचे रोलिंग मिल्स आसात. तातूंत काम करपी कोण? आमचे गोंयकारां कडेन तें काम जायना. सो पीपल ब्रिंग फ्रॉम ऑल बिहार, ओरिसा, बिकॉज दॅट इज हार्ड लेबर वर्क. Our people are not in tune with that. With so much of heat they have to work. ते आमच्या लोकां कडेन जायना. So what type of industry did it bring? Not favoring for the people of Kunkulim to work in those circumstances. I'm taking another retrospective one. ते कुकरचे सोड. Let us go to where now? It is called as a pharma park. एका तेंपार एडवर्ड फालुरून जेन्ना पळय ही हाडिल्ली तेन्ना आमकां म्हणटाले इलेक्ट्रॉनिक सिटी म्हणटाले पळय. आनी आमी तेन्ना 11वी 12वी आशिल्ले. आमी लय चिंतिल्लें की आमकां जर तरी इंजिनियरींग मेळ्ळें, इलेक्ट्रॉनिक्स घेवपाचें म्हणजे शेवटी आमकां जॉब मेळटलो अशें आमचे एक तकलेन एक विचार आशिल्लो ल्हान भुरगे आसतना. टुडे इट इज बिकम अ फार्मा पार्क. देर आर सो मेनी फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीज दॅट आर कमिंग, बट हाऊ मेनी फार्मसी कॉलेजीस डू वी हॅव? एक आसा आमची गोवा कॉलेज ऑफ फार्मसी विच इज आर गव्हर्मेंट रन. सेकंड आहा ती आमची पोंडा एड्युकेशनल सोसायटी. द टोटल नंबर ऑफ फार्मासिस्ट दॅट आर कमिंग आउट फ्रॉम देर आर नॉट सफिशियंट फॉर अन लोन इंडस्ट्री लायक दॅट ऑफ सिप्लाज विच हॅज गॉट अबाउट 10 प्लांट्स देर. तांचे कडेन 10 प्लांट आसा. तांचे हें पळय आसा रिटेन्शन रेट आनी जे कोण पळय लोक सोडून वता आफ्टर दॅट इट सेल्फ इज अबाउट 400 to 500. हांचे 400-500 लोक पास जावन भायर सरता. म्हणजे त्या सिप्लांटाक ताका लागून सगळे एक तर महाराष्ट्र किंवा कर्नाटका साकून लोक तांकां हाडचे पडटात. सो वेर इज द सिस्टम कम ऑफ टॉकिंग अबाउट दॅट यू ऑल विल बी गेटिंग जॉब्स? इंडस्ट्रीज आर नॉट गिविंग अ जॉब्स. कुंकळेंत हाजो प्रॉब्लेम कितें इंडस्ट्रियल इस्टेटीचो? परत आमी थंय थंय तुमचे थंय पावर गजलर्स फॅक्टरी आसात, वॉटर गजलर्स फॅक्टरी आहात. त्या शिवाय हाजे पयलीं हे जालें ते आतां बंद जाल्यात त्यो तुमचे झिंक आनी हाजे निकोमॅट ह्यो घालता. हे हाजेर सगळो खरें तर कंट्रोल आसपाक जाय आशिल्लो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो. तुका कितें दिसता? आय एंडोर्स युअर पॉयंट 100%. कित्याक आमी हाय पावर कमिटीचे पळय मिटींग मिनट्स पळय आसात त्यो लेगीत आमी तेन्ना काडल्यो जेन्ना आमी तांकां कोर्टान घाले तेन्ना, बिकॉज वी वॉन्टेड टू फायल दोज पेपर्स बिकॉज माय लेटर वॉज कन्वर्टेड इन टू अ पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन. हाय पावर कमिटी सेज the pollution control board gives reasons why Sunrise Zinc and Nicomet should not come. They म्हणटा कितें? The zinc ash that is brought for the Sunrise Zinc company, it is a byproduct of some another industry. It is being imported over here. So what it contains we would never know. One. Second thing they are saying that the process is indigenous. तो process खंय try केल्लो ना म्हणटा ताजेर कितें जातलें म्हणटा तें आमकां खबर ना. तिसरें तेमी काडलें that the effluent treatment plant is also indigenous. So ते indigenous जालें जायत जाल्यार त्याचो बाबा सक्सेस रेट कितें, ताचो फेलियर जाल्यार कितें जातलें म्हणटा तेंवूय नाशिल्लें. दीज आर द रिजन सायटेड बाय द गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. आमकां बरें दिसलें हाजी फुडली मिनट्स आसा त्यो बऱ्यो कितें येतल्यो म्हणून. फुडली मिनट्सां कितें बरयलें आसा दॅट सनरायज झिंक शूड कम टू कुंकोलीम. देर इज नो एक्सप्लेनेशन रिलेटेड टू दीस. पूण हे कित्याक लागून? कोण हाजे फाटल्यान कोण आशिल्लो? ना हाजे फाटल्यान सी मंत्रिमंडळ पळय आसा न्ही, एज मच एज द इंडस्ट्री इज ऑल्सो लुकींग फॉरवर्ड फॉर मेकिंग मनी. आमचे जे पळय सगळे मंत्रिमंडळ पळय आसा चेअरमॅन ऑफ डिफरंट कॉर्पोरेशन आसा, दे ऑल्सो लुकींग फॉर मनी. So nobody is looking for the people of Goa, nobody is looking for the people of Kunkulim. Everybody is looking only for making money. Who is to be blamed? We blame wholly and solely. आमचे पळय ते 40 जाण पळय आमदार पळय आसा, I blame totally them. There was a case being filed against one of the ministers for power guzzlers and whatever it was. What happened to that case? Still it is going on. Then, so what is happening over here? Everybody is looking forward for money. So when everybody is looking forward for money, that's going to happen. Finally, who is the victim? The victim is the innocent person who has given his land with a bait that my son will get a job, my somebody else will get a job, and nobody gets a job, but you get only pollutants. तुवें ते पावर गजलराचें म्हणलें म्हाका आतां ती केस मोविनाचेर घाल्ल्या ती अजून चालू आसा. आनीक ती घालपाचें हे आशिल्लो आमचो मनोहर पर्रेकार. आनीक आतां सद्याची जर परिस्थिती पळयल्यार जाका जाणें भितर उडयलो तोच ताजे कॅबिनेटाक मंत्री आशिल्लो. So you can draw your own conclusions now from this, what has been happening. So there is no enemy over here. There's only one common thing.
And I told you already about it. Everybody is looking forward to industrial estate as a milking cow. ज्या पर्यंत तुका तातूंतल्यान दूध मेळटा त्या पर्यंत तूं दूध काडत रावता. And these people also don't want to go ahead with meeting the compliances. Several times I have told them, stop giving donations. You do a good corporate social responsibility project in Kunkolim. Take the schools that are there. Take the schools in Balli that are there. तुम्ही बाळ्ळी पाडी म्हणटा तो गांव पडयला आसतलो वता आसतना. Can you believe Sunrise Zinc has put their hazardous waste in Padi, which is 8 kilometers away from Kunkolim? आणि थंय आमी गेले पळय ते पळोवपाक एक तांक आसा त्या तांकाक म्हाका दिसता कमीचे कमी म्हणल्यार 15 to 16 फूट सुमार डीप आसतलें तें. म्हणजे तातूंत भितर उदक भरतालें, तातूंत व्हरून हो वेस्ट घातला. आमकां एक जाणटी बायल मेळ्ळी. म्हणजे आमी तें पळयलें, थोडें हातान काडलें, सगळें मेणकट अशें आमकां कळ्ळें तें ताजेच म्हणून. तें आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सांगलें हें मातशें तपासून पळयात. द टेस्ट केम पॉझिटिव्ह. दॅट लेडी इज आस्किंग मी बाबा आम कितें हाडलां. ओके. तिका बाबडे खबर ना हें वीक हाडून तिगेल्या घरा सायडीन घातलां म्हणून तिका बाबड्याक खबर ना. तिका आमी सांगलें हें वीक अरे बाबा पूण आमी कितें करता आमी जाणटी जालीं न्ही आमी वचपाटायम जालो. So people are not realizing, they are not aware. So till this awareness is being created to the people so that they understand the repercussion on their health and the future generation that's yet to come in, things are not. But this हे आसता ऑन द तुमगे लोकप्रतिनिधी जे कोण आसा तांचेर आसता न्ही. ताणें लोकांक फुडें काडपाक जाय, ताणें लोकांक समजावपाक जाय, ताणें कितें लोकांचें बरें करपाक जाय. कुंकळी इंडस्ट्रियल इस्टेटीक तुमी हेजे वयल्यान एज्युटेशन केलें, सगळें केलें, इतले तेन्ना इतलो बोवाळ जालो. पूण तुमचो लोकप्रतिनिधी तुमचे बरोबर आशिल्लो तेन्ना आनी आतांचोय आसा. Now the number goes down dwindling, and I still feel that the people who are trying to give a narrative and people who are trying to talk, the Goebbels theory where falsehood becomes repeatedly being told becomes a truth. These are the type of things that happen there. आमचे कडेन बंडला मारपा येना. आमी आतां कितें ते सेट तुलयले आमी गेले. We know what is happening down there. And then people are also looking for money. ते म्हणटा तूं पयशे दे. पयशे हांव खंयच्यान हाडटलो. I am not milking that cow for the industrial estate of Kunkolim. I have no money to give you for a vote, nor will I do it because my integrity is not something that is to be done like that. So this is where you become a failure in politics when you go inside. But the worst part of it is the people should realize that let me maintain my integrity to fight for the cause for my future generation. They are not even looking for that. पॉयंट सारको स्ट्रेट पॉयंट एक आसा. जोकी आलेमांव आसतना ह्यो सगळ्यो पोल्युटेड इंडस्ट्रीज आयिल्ल्यो सगळ्यो आयिल्ल्यो आनी तेन्ना जोकी आलेमांव वॉज वन ऑफ द बरे पोर्टफोलियो आशिल्लो, स्ट्रॉंग असो हाजो मिनिस्टर आशिल्लो. जोकी आलेमांवान प्रो पीपल स्टँड तेन्ना घेतला काय आनी दुसरें म्हणटा तें काल इतलें एजुटेशन जालें आनी ताजो चलो जो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहा तो काल ना. What is happening is when you talk about this, we fought the agitation from 2005. We were going on till to about 2007. Then we went beyond that 2009, 2010, 2011. लगेच आमी गेले आनी आतांय बीन आमचे लेटरां बिटरां वतात. आमी ते लोकांक घेवन वचपाचें कमी केलां कित्याक तुजे बरोबर खऱ्यांनीच लोक कितले आसा आनी कितले लोक वचून थंय दूध काडपाचें आसा म्हण ते कळनात. यू कांट शो देम. So because of that, I fought my own war. I was happy that my letter was converted in the public interest litigation. पूण एक म्हत्वाचें काम तुवें विचारला तो प्रश्न बरो. त्या तेंपार जर तरी जोकी आलेमान आमचे बरोबर रावन बोवाळ मारिल्लो एंड द वे दॅट ही हॅड पावर इन हीज हँड्स इन द कॅबिनेट, आज तेगेल्या पुताक बोबडी मारपाक पडनाशिल्ल्यो आनी कुंकळचो गांव वूड हॅव बीन मच सेफर. बिकॉज वन थिंग दॅट आय हॅव रियलायज्ड इज सेफ एटिट्यूड्स ब्रिंग अबाउट सेफ बिहेवियर एंड सेफ बिहेवियर गिव्स यू द सेफ एनवायरमेंट. दीस इज समथींग वीच इज व्हेरी पर्टिनंट. हें जर तरी आमचे तकलेन ना, हें जर तरी आमी तकलेंतल्यान चिंतनात की बाबा म्हाजो एटिट्यूड for the safety of the people, for the safety of my Kunkolim, for the safety of the industrial estate, then nothing will happen to us. So today he is the leader of the opposition. Letter baraytat. I have seen those letters. Good. I am happy about it. I am happy also that he is making noise in the assembly. Good. His father never made that noise. So if something like this is going to happen and if there is going to be an outcome that is going to favor the people of Goa and Kunkolim, I will be more than happy. But Kunkolim is one place which is very notorious. I say notorious because I know, I have experienced it myself. तूं वता फुडें तुका दिसता की तुजे बरोबर हजारांनी लोक आसा म्हूण तूं फाटल्यान ओळून पळयलें जाल्यार जायत तुजे वटल्यान कोण ना. ते अर्दे जंप मारून ते वटच्यान वचून आसात. This is the history and that's why I say that it's very notorious. So what is future of Kunkolim? Future of Kunkolim is very bleak as long as these things are happening where people are having a tendency for their greed and to get the money. It is going to be very bad.
डोनेशन दॅट आर बीन गिवन लेफ्ट रायट एंड सेंटर फॉर ऑल मॅचीस एंड प्रोग्राम्स एंड कोण लोना म्हण हाडटले आनी कोणा म्हण हाडटले आनी ते प्रोग्राम करपाक तुमी पयशे दिता पळय ते पर्यंत लोक मागीर मेल्टींग जातात. दे स्टार्ट सिंगींग लायक नो वाय शूड आय गो फॉर दॅट एज्युकेशन आय गेट प्रोग्राम्स म्हाजे प्रोग्राम जाता बिकॉज आय गेट द मनी फ्रॉम देर. दॅट्स वाय आय बीन टेलिंग द इंडस्ट्रियल एस्टेट वर्क आउट युअर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. When you work out your corporate social responsibility, you can see that that money goes for a legitimate cause of कुंकोलीम. आज म्हाका सांग ते इंडस्ट्रियल एस्टेटी आमचे कडेन ट्रक बी ना. कोवीड जालें म्हणून सगळ्यांनी लोकांनी बोवाळ मारली थंयच्यान कोवीड जाता सगळे कितले लोक बरे ना म्हणून. आय कॉल्ड अप तांचो इंडस्ट्रियल एस्टेट एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट केणी बाबा आशिल्लो. केणी बाबाक सांगलें आमी बाबा म्हणलें आमी एक कोवीड-19 म्हणलें एक अवेरनेस प्रोग्राम करया आनी वी वर डुईंग इट थ्रू रोटरी. तो म्हणपा दोतोर करया. म्हाका म्हणलें तुमचे ते बिहारी ओरिसा म्हाका म्हणलें उलोवपाक कळना. हांव म्हणलें हिंदीन करता इंग्लिशान करता कोंकणीन करता तुका जाय तसो मिक्स भाजी करता पूण तूं म्हणलें थोडे कोण अशें उलोवपाचें आसा तांकां हाड. वी टॉट देम हँड वॉशींग दीस दॅट एंड एवरीथींग एंड वी डीड द प्रोग्राम फॉर देम. आफ्टर दॅट द कोवीड-19 केसीस केम डावन. कळ्ळें तुका. नाव दीज आर द टायप ऑफ प्रोग्राम वेर पीपल कॅन बी एनगेज्ड एंड यू कॅन डू द लर्निंग प्रोसेस देर. आतां थंय व्हडलें एक तांक आसा त्या तांकान कोरी ती पयलींची चिरे काडपाची तातूंत भितर उदक भरिल्लें आसा पावसाचें उदक भरता तातूंत कोण कसले एफ्लुएंट सुट्टा कोणाक कांयच खबर ना. दॅट वॉटर बॉडी इज नेवर बीन टेस्टेड. आमचे आतां सॉलीड हजार्डस वेस्ट पळय आशिल्लो निकोमेटाचो आनी सनरायज झिंकाचो तो थंय ती जमीन दिल्ल्यान तो थंय आतां पॅकअप करून दवरिल्लो आसा. तुमी आतां निकोमेट इज बींग परचेज बाय वेदांता माल्को कितें तरी इंडस्ट्रीज मातशें कितें जालें तांगेलें. नाव वेर आर द हजार्डस वेस्ट गो. IDC, Industrial Development Corporation, is supposed to provide all the necessary facilities, whether it is water, whether it is power, whether it is roads, whether it is building, whether it is housing, crash, whatever it is. And they are supposed to see all those facilities are being made available. Where is your truck bay? Where is your toilets for the people who are coming in there? So many heavy trucks are coming in there. Where are the drivers going in? They go for open defecation. There are people who are working into Usha Ispat and other industries, rolling mills. त्या तुगेले तातूंत फॅक्टरींकच भितर रावतात. आर दे मिटींग द नेसेसरी रिक्वायरमेंट्स ऑफ दी फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स बिकॉज दीज आर इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट्स. वन इज IDC, द सेकंड वन इज द गोवा स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, द थर्ड वन इज फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स. एंड आर लेजिस्लेशन्स आर वेरी पुअर. दे आर ओल्ड लेजिस्लेशन विच आर नेवर बींग चेंज. आय डोंट नो वेदर यू रिमेंबर लास्ट टायम वी हॅड अ ब्लास्ट. ऑक्सिजन सिलिंडराचो ब्लास्ट जाल्लो पळय. द नंबर ऑफ पीपल दॅट आर वर्किंग इन टू दॅट इंडस्ट्री आर वेरी फ्यू. सो इट डजंट कम अंडर द फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स. ताका एक सेंट्रल बॉडी लागता. तो सिलिंडर हार्नस करून ना ताका चेन घालून दवरुना. तो ब्लास्टिंग जालो ते कितें भानगड जाल्यो गेले फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स केम देर. दे आर टेलिंग वी हॅव गॉट लेस नंबर ऑफ एम्प्लॉईज. यू आर नॉट द ऑथॉरिटी टू लुक इन टू माय मॅटर. Who that company is? Company is saying because as per legislation he is right. If you go to the court, factories and boilers have got nothing to do. बट तातूंत भितर दोग जाण मेल्ले पुलिसाच्यान काय करपा नाशिल्ले. पुलिसान जाता पूण हें पळय तूं आतां फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स हॅव गॉट नो रायट. सो हू हॅज गॉट द रायट? सेंट्रल ऑथॉरिटी. द सेंट्रल ऑथॉरिटी येतली केन्ना ते आपणाक जाय तेन्ना कितें करपाचें. सो वॉट आय एम सेयींग इज अंडर सच सर्कमस्टांसीस द इंडस्ट्रीज मिनिस्टर शूड गिव इट अ रायट दॅट टील द सेंट्रल बॉडी कम्स इन इट इज द फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स विल बी लुकिंग इन टू इट. Arsenic, who was testing arsenic when we were fighting the agitation in 2005 to 7, 8, 9? It was the factories and boilers. Arsenic ते चेक करताले. मशीन मोडलें उडयलें. आमी गोवा स्टेट पुलीस म्हणटा आमकां तितले ते आर्सेनिक ते चेक करता म्हणून. ते म्हणटा नो वी आर नॉट चेकिंग इट. हू इज चेकिंग इट? फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स. फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स बी कम, machine is broken down. So who checks it? You are starting an industry. You do not have the reagents nor your equipment is ready to use for testing for arsenic and it is non-biodegradable. सो असले ज्यो पळय आसा ज्यो भितर फिशान वता आनी मागीर आमकां येवन पळय कॅन्सर जावपाच्यो अश्यो पळय गोश्टी पळय आसा त्यो टेस्ट करपाक तुमचे कडेन इक्विपमेंट ना. वाय डू यू ब्रिंग द इंडस्ट्रीज? जर आतां हें सगळें जर पळयल्यार की एक वडच्यान ज्यो कंपनीज आनी कंट्रोल ज्यो ऑथॉरिटीज आनी हें दवरपाक जाय कंट्रोल दवरपाक जाय ते फेल जाल्यात. दुसरे वडच्यान जे राजकारण्यांनी लोकांक समजावपाक जाय आशिल्ले लोकांक तयार करपाक जाय आशिल्ले ते तूं म्हणटा तशें की दे आर मिल्कींग द काव आनी तूं म्हणटा तशें की लोकय आतां आयदर कितें मेळ्ळें जाल्यार मेळूं आतां जालें जाल्यार जाल्लेच आसात कितें मेळटा तें घेवया अशी एज अ कार्यकर्ता एज अ एक्टिविस्ट तुका कितें दिसता? तूं मनांतल्यान खंती जाता कितें? ना, द प्रॉब्लम इज हियर इज आय फिक्स अप द होल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स एंड द गोवा स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड. Goa State Pollution Control Board is the most corrupt board there. It should not be called as pollution control board. It should be pollution causing board. That C should be changed.
I talked to Joglekar, their chief scientist who was there. The fish mills were polluting. I took them to the green court asa to tribunal nele antaka. What happened over there was they were given crores of rupees fine. Maagir kadle and tanche few lakhs. My question to the pollution control board is that you had given them so many crores of fine. You must have had some calculation. What calculation have you used to make it 5 lakhs? They have no answer for this. But again, you cannot go in green tribunal. No, green tribunal वचपा आता पण ही कॅल्क्युलेशना फुडें आसा हे सगळे पेपर कलेक्ट करून तुवें वचपा जाय. काणी सांगता म्हण कसल्यो त्यो काणी आयकपाच्यो न्ही कळ्ळें तुका. I last time I told them they did not invite me when I told them that I want to come for the hearing. Early in the morning they are sending me a letter to come for the hearing. The fish mill people are coming in there. I am not called. The complainant is not being called. So what is the Goa State Police? I सांगता तुमची मिटिंगच म्हण बंद उडयतलो हांव. आमकां कापुस्ताद दोतोर जॉर्सनाची. Finally, they said like, okay, you come for the meeting. At that meeting, one of the fish mill fellow is telling me that I have got about 3,000 plantation of banana plantation and I'm putting all that waste over there. I mean, how much is your area? 2,000. I'm an agriculturist, Sushandor. Yeah. I also understand in 2,000 square meters you cannot have 3,000 banana plantation. ताजे लिफूच आहा ते 1.5 मीटर आसता. तुका 3 मिटरांचे केळ लावची पडटा. I mean, तूं म्हण कोणा काना घालता? हांव म्हण दोतोर कानाचो म्हगे काना घालपा म्हण कोण घालना. And I told him, I said, all falsifications. Don't take this type of statements. So, असले statement पळय आसा न्ही, they are gullible. They make those statements and it looks, कोण आयकता पळय न्ही ताका कितें दिसता, हें सारकें आहा मरे. दोतोर जॉर्सन उलयता सगळे फालसिदाद अशें दिसता. तर हे आता अशी परिस्थिती असताना काल परत एकदा लोक रस्त्यार आयल्यात. तुका कितें दिसता? दिस इज अ न्यू बिगनिंग और इट्स अ ओल्ड स्टोरी? एंड I wouldn't say that it's an old story. There are people now who have become very conscious about this. Many people have lost their lives. Some aunts, uncles, parents have lost their lives because of cancerous diseases. And people are becoming now a little bit more careful about it. And they are thinking like, this is the reason that we are having it. अशें आसता. So म्हाका दिसता ती लोकांक मनान कितें तरी भंय पडिल्लो आसा. आनी हे भयांचेरूय कितें तरी बरें जावचें अशी म्हाजी एक देवा कडेन विनंती आनी लोकां कडेन मागणी. बाबा तुमी बरें करून रावात कुंकळकार आनी साफ सफाई करून दवरपाचो कुंकळचो गांव. एंड इंडस्ट्रियल एस्टेट शूड बी ऑल्सो, वी कॅनॉट अफोर्ड टू जस्ट कीप क्वायट वेन दे आर showing us their tongue. It's time for us to show them our bad teeth, the Dracula teeth. Only then they will understand. Because last time I know what agitation. 13 लोकांक घेवन हांवें हायवे बंद केल्ली. 13 लोकांक घेवन हायवे बंद केली. Then they started opening up their mouth. And the police department was also not with us. They were all with the Mantri Mandals. They started taking off my people and people started getting scared. Ajer case, Tajer case, Aka Bitar Gal, Taka Bitar Gal. So when you are using a coercive force by false cases, then it becomes very difficult. ह्याच आमी ह्या नोटाचेर लोक जागे जाल्यात. ह्या नोटाचेर आमी आमचो ही कार्यावळ सोंपोवया. दोतोर, मनांतल्यान मागता की तुम्ही जे हाताक काम घेतात, तुम्ही म्हणजे सगळे कुंकळकरांनी आता जे काम घेतला ताका यश मेळो. कारण फकत ते तुमकांच न्ही, ते फाटले जे दुसरे जे गांव आसात तेय काबाल जातले, हे हळूहळू फुडें जातले. सो म्हाका दिसता की लोक जागे जाल्यात, अशेच लोक जागे जातले अशें आमी धरया. तुमी हांगा आयले गोमंतक TV वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. देव बरें करूं.